आज आमची आशिल्ली बुद्धिबळ स्पर्धा आनी आमचे सगळे कुडचड्या सगळे भुरगे बरे एन्जॉय जाले. हांव thank you म्हणटा आमच्या काब्राल सराक. हो टुर्नामेंट घडोवन हाडपाक, एक बरो भुरग्यांक प्लॅटफॉर्म दिवपाक ताजो प्रमूख हात आसा. चॅस टुर्नामेंटा हांव रनर्स अप जालो. हांव सर निलेश काब्राला thank you म्हणटा आनी म्हगेलो म्हाका शिकोवपाचो संजय सराकूय thank you म्हणटा. आमदार खेळ महोत्सव जिखलो चॅस टुर्नामेंट. सो हांव पयलीं म्हणल्यार काब्राल सराक thank you म्हणटा. तेणें आमकां खेळपाची हांगा ऑपॉर्च्युनिटी दिली आनी हांव चार रावंड खेळ्ळो हांगा. हांगा कुडचड्यार जाल्लो चॅस टुर्नामेंट आमदार खेळ महोत्सव 2024 आमचे सर निलेश काब्रालान ऑर्गनायज केल्लो, आज खूब बरो जालो आनी हांव ह्या टुर्नामेंटात सेकंड आयलो. चॅस टुर्नामेंटाक हांव in under 18 category first आयला. म्हाका खूब बरें दिसता आनी मेन म्हणल्यार ह्या टुर्नामेंटाक म्हगे सगळ्यात इंटेन्स रावंड म्हणल्यार अशें कांय इंटेन्स रावंड अशें कांय नाशिल्लें. कुडचोळ्याम कॉन्स्टिट्युएन्सीक जे जे प्लेयर्स आशिल्ले, तांकां हांगा टॅलंट दाखोवपाक चान्स मेळ्ळो. तशेंच भारतीय जनता युवा मोर्चाक हांव धन्यवाद म्हणटा अँड हो जो स्पोर्ट्स क्लब आसा, that is shining stars, तांकां सुद्दां धन्यवाद म्हणटा. हांव युवा मोर्चाचे आभारी आसा की तेंच्यांनी आमकां एक संद दिली की हांगा येवन आमी आमचें टॅलंट तुमच्या मुखार प्रस्तूत करपाक शकतली. हांव स्पेशल thanks to sir Nilesh काब्रालाक दिवपाक सोदता. तेंच्यांनी आमकां येदी व्हडली संदी दिली आनी हांव तांकां मागता की तेंच्यांनी एवरी इयर अशेंच हें कॉम्पिटिशन दवरचें, सो that आमकां सगळ्यांक अशी संदी मेळटली. हो भव्य असो टुर्नामेंट. म्हगेले स्पेशल thanks sir Nilesh काब्रालाक, ज्यांच्यांनी हो इतलो बरो टुर्नामेंट ऑर्गनायज करपाक हेल्प केली आनी तशेंच बीजेवायएम टीम, ज्यांच्यांनी इतलो बरो टुर्नामेंट ऑर्गनायज केलो, तांकांय म्हगेलो धन्यवाद आनी हांगा जितले प्रेक्षक बशिल्ले तांकांय धन्यवाद.